म्हापशा गणेशपुरी दरोड्या उपरांत वाठारांत सीसीटीव्ही लावपाचो गणेशपुरी विश्वस्त मंडळाचो प्लान. बंद बस स्टॉपार चेकपोस्ट. म्हापशा शारांत लायिल्ले 15 सीसीटीव्ही कॅमेरे बंद. एमपी फंडांतल्यान 20 वार्डांतल्यान 83 सुवातांचेर कॅमेरे लावपाचे थारायिल्ले. खंयचे कडेन कांय ना, पालिका सुशेगाद. पर्या सरकारी मुळावे शाळेंत पडलो विद्यार्थ्याचेर सिलिंग फॅन, चली जखमी, उपचार सुरू. मायात केल्ले शाळेचे रिपेर कामाचेर प्रश्नचिन्ह, पालक मागतात कॉन्ट्रॅक्टराचेर ऍक्शन. शिवोले अशेल्यान नायजेरियना कडच्यान 2 कोटी 52 लाखांचे ड्रग्ज जप्त. एएनसीची ऍक्शन. चिकोजीक फाटल्या ऑक्टोबरांत दुसरे केशीन धरिल्लो. गोंयांत तिसरे आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट सुरू. 12 ऑक्टोबर मेरेन फेस्ट. भारत युएना वांगडा मेळून दिव्यांगांच्या हक्का खातीर वावुरता. युएन प्रतिनिधी शॉम्बी शार्प पणजे पर्पल फेस्टाच्या उक्तावण सुवाळ्याक. वीज पुरवणेन गोंयच्यो सगळ्यो पंचायती पालिकांनी स्वयंपूर्ण जावचे. सांखळे पालिकेन सोलर सिस्टम देख घेवची. वर्स 2050 मेरेन कार्बन एमिशन झिरो, मुख्यमंत्री उलयलो. सरन्यायाधीश गवईचेर जाल्लो हल्लो संविधानीक तत्वांक धोक्याचो. नागरी हक्क संघटनांचो फार. सुओ मोटो केस घेवची म्हूण मागणी. कितलेशेच भुरग्यांच्या मरणाक जबाबदार सिरप तयार करपी स्रेसन फार्मा कंपनीच्या धनयाक चेन्नय धरलो. रंगनाथाचे रेजिस्टर्ड ऑफिस बंद, मॅन्युफॅक्चरिंग फॅसिलिटी सील. युकेचो प्रधानमंत्री स्टामर भारतांत प्रधानमंत्री मोदी बरोबर द्विपक्षीय बसका. लष्करी प्रशिक्षणा सहकार्याचेर भारत आनी युके मदीं कबलात. युकेच्यो नो युनिव्हर्सिटी भारतांत. मंत्रिमंडळाचे बसके उपरांतूच सीज फायरा विशीं कितें तें कळटलें. इस्रायल सांगता संघर्श विरामाचो पयलो पावंडो इस्रायल हमासाक मान्य, ट्रंपाचो दावो.